पत्तो लागलेलो आसा की पेडणे आपूण पत्तो येतलो, पेडणेच आपणाचो गट आनी तूं आमदार आसा तोय तुमच्या पार्टीचो, आनी हे स्टेटमेंट कितपत सारके आसा? तुका सांगला पळय हांवें बाबू सपना पळोवन आतां स्टार्ट केलें तेणी, रातची न्हू दिसाची सपना पळोवंक लागल्या तेका, पूण तेणी ती सपना पळोवपाची बंद करपाची. ऑलरेडी तेका पेडणेकारांनी ऑलरेडी मडगांव धाडलेलो आसा आनी पार्टीनूय तेका मडगांव काम करपाक धाडलेलो आसा. तेजें म्हाका दिसता मडगांव काम करपाची खूब गरज आसा. तेजी ऑलरेडी हांगासर गांधी मार्केटान ऑलरेडी तो पयलीं सगळ्यांक घेवन स्ट्रायक करतालो पळय, तेणी तो स्ट्रायक करून तेणी म्हाका दिसता मुन्सिपाल्टीच्या इलेक्शनाक आतां फुडें रावपाची खूब गरज आसा. म्हाका दिसना तो फुडें काय येतलो गो, पूण तेणी मुन्सिपाल्टीच्या तरी इलेक्शनाक मडगांव रावचो म्हाका दिसता.